सायज खोशेचो सगल्याकूच आमकां देवा बाबान वो करून दिलो तिगोचेर बसून मुदी घालून दोगांयचो पाद्रीन एकवट केलो आयज फ्रेझर आनी झेलिका दोगांयनी नवो गोराबो घडलो तुमचो गोराबो सुखी उरो हो आवडो तुमच्या फामिलीचो सदांकाळ तुमी मोगान रावात देवा लागीं पळय आमी मागता गोराबो तुमचो मजबूत उरो देवा लागीं रोजार कोत्ता जायतीं वर्सां एकामेकाक वळखली आयज गोबायल खोशी दोगांय दिसून येता देवाचो आशिर्वाद पायचे बेसांव आयज वयर रावून देव तुमचेर रोखयता देवाचे बेसांव पायचे आशिर्वाद देव आयज वयर रावून तुमचेर रोखयता भुरग्यां पोरार एकामेकाक वळखली दोतोनी इस्कॉलान सांगातान गेली तशीच कॉलेजीन एकामेकाक बरे भाशेन ती वळखताली 2023 15 डिसेंबर एकामेकाक प्रपोज करून घट जाली दोगांय फ्रेंडांनी एकवट केलोलो देखून आयज काजार तुमी जावूंक पावली मोगान आशिल्ली पळय दोनी काळजां एक जाली कोलवाच्या देव मंदिरान निशानी बोटां मुदी घालून जोडल्यार पाद्री तुमकां जुराम येता कोलवा तुमचो गांव तसोच मोगाचो गोरकार मेवला देवाचे बेसांव फ्रेझर तुमकां फुलाचो तुरो भयणी मेवला एक देवाचे बेसांव फ्रेझर तुका गोरकार मेवला तो बेवक तुका एक देवाचे बेसांव लिफर हॅबिटोन दोगांयची तुमची इश्टागत करून गोट बुन्याद बांदली दोगांय तुझे इश्ट आयज हांगा आसलेले तांकांच लागोन तुमी गो भायर जाली आसलेले जाल्यार हुशारकायेन नासलेले आसली सगळी वळखली देवान तुमकां ओशी सोडूंक ही मागणी सगल्याची आसलेली सासूबाय मेवल्या सासूमाय सोदान झेलिका पोरे उतर दिवूंक सांगता तेच पोरी फ्रेझर तुजी सासूमाय आसा आपलीच मामी खोशी वेगोक मागता दोगांयचे डॅडी स्वर्ग रावून पळयता हांव झाडाक कांतन इल्ले उणेपण भोगता पियेला कान डॅडीच्या रुपान पयलो बाबा तुमकां येवूंक रावता डॅडीच्या रुपान बाबा येतलो इमोजी उतरां कानार दवरूंक सांगता 2023 वर्सान दोगांयनी एकामेकाचें कोण आसले सिलेक्शन ह्या फुडें जिवीत बरें चलात पयस करून तें सगलें टेन्शन वर्साच्या वर्सान 15 डिसेंबर एनिवर्सरीचें कोरा सेलेब्रेशन हांव एस्टन सोआरेस तुमकां म्हणटा सगल्याच्या नांवान कॉंग्रेच्युलेशन हांव एस्टन सोआरेस सगल्याच्या नांवान आम जिवीत आवडेल म्हणटा कॉंग्रेच्युलेशन सगल्यांनी आमी ताळयो मारून म्हणया फ्रेझर झेलिका कॉंग्रेच्युलेशन विवा